मंजिता, आझाद मैदानाचेर तुमी बरो बोवाळ केलो, फुगड्यो घाल्यो आनी दिसता तुका कानार पावलें सरकाराच्या? पावले न्हू. आमी जेन्ना आवाज करी तेन्ना तो फुड्यांच्यान गेलो न्हू, जे कितें तें चालू आसलें तें पळोवंक येयल्लो न्हू. तेन्ना आवाज केलो तर तेच्या सारको कानार पडलो आसतलो. कानार पडलो पूण अजून आयकोंक ना. अजून आयकूंक ना. एका कानान बेरोय आसूं शकता. एकूच कान बी चलताले तेजो. जाल्यार आमी 129 दीस जाल्यार हांगा बसता जाल्यार इतले दीस दोना कानांनी बरें आयकूंक येयलें जाल्यार कितें तरी आयकतलो आसलो न्हू. आनी इतक्यान आमचे कितें तरी निर्णय जातलो आसलो. तर एक मात दिसून आयला की तुमकां जाल्यार तरी पंचायतूय पावपाची ना, ZP पावपाचो ना, जावं तुमची MLA पावपाचो ना, मंत्री पावपाचो ना, जावं सरकारूय पावपाचो ना. आतां कितें तुमी म्हणलेलें पळय पयलीं देवाचेर आमी विश्वास करता, तर अजून पासून तितलोच स्थिर आहा तुमचो विश्वास? तितलोच विश्वास आमच्या देवाचेर आसात. तिजे वयलो विश्वास आमचा कमी जावचो ना केन्नाच. आनी केन्ना ना केन्ना ती जीत ही आमची करून दितलीच आनी आमी जिखतलीच. मातसो टायम काय लागना. ती पळयत आसतली न्हू हेंच्या कितले बरें हेंचे पेशन्स आसा, ही कशी बसतली काय उठोन मदल्या वयतली अशें तिजें हें आसतलें न्हू. आमी तिकाच लागून तर हांगा रस्त्यार येवन बसल्या, कित्याक तिजी सुद्दां कितें आसा ती वाट लागतली देवाची सुद्दां आमच्या. म्हणून आमकां हें हांगा दिल्लीकार नाका म्हणून तर आमी बसल्या न्हू. ती आमचे सारकी हें करतलीच, सारकें सगळें सारकें करून दितलीच आमकां. आनी आमचीच उमेद अशी करतली. आमी अशी हें जातली की जिखून येयल्या उपरांत ते आमचे जातले निश्चित. न्याय हो आमकां जय तुमी म्हणटा तुमकां केन्ना ना केन्ना मेळटलो, फकत कितें आहा वेळ लागतलो. दिसता समज तर तुमी केन्ना ना केन्ना जय मेळले, इतिहासान दिसता तुमचें नांव बरयलेलीं उरतलीं कायमची उरतली. आनी एक लेसन जातलें फुडले पिळगेक. आतां आमी कितें पळयलां हिंगा चिंबेल पळयलें, मिराबाग पळयलें, तेणी कशें जैत मेळयलें. पूण थिंगा कितें आसलें गव्हर्मेंटाचे प्रोजेक्ट आसलें, सो तांकां बेगीन मेळलें. हांगासर हो प्रायवेट प्रोजेक्ट, पूण ते तुमच्या अस्तित्वा लागून झगडटा तुमी. ते अस्तित्वाक लागून झगडटा आमी आनी ते राखतलीच आमी अस्तित्व आमचें. आमी ते कशेंच हें करून दिवचे ना. आनी भायलो लोक हांगा येवन राज्य करतलो ते आमी जावंक केन्नाच दिवचे ना. आमचो गांव हो आमकांच जावो कारापुरा, तो कारापूर आनी गोंया सारकेंच उरोंक जाय. ते सिटी जाल्ले आमकां तरी नाका म्हणून आमी हांगा झगडटा. म्हणजे गांवपणाक लागून तुमच्या गांवपण उरचें म्हणून. तर आतां सण येवपाचे आहा तुमचे, श्रावण येतलो, मागीर सण आहा तुमचे श्रावण येतलो, मागीर आतां पयलीं थोड्या दिसांनी नागपंचमी येवपाची. आमी करतली घरा कडेन जेवण करतली, पातोळ बी घेतली, हांगा बीन बसतली. काय ना तेतून काय हें ना व्हडलें कितें करूंक जाय. थोडीं जाणां कोण घरान करपी आसा, थोड्यांक फ्री कशी आसता जाणटी थोडी बसतली हांगा येवन. आमी आमचें काम जालें आमी येवन बसतली. सांजची तर सारकीच फ्री आसतली, बसतली. पूण प्रोटेस्ट आमी बंद करची ना. जो पर्यंत आमी जिखना तो पर्यंत आमी प्रोटेस्ट हांगाची बंद करचीच ना कशी. 15 तारीख इंडिपेंडन्स डे येता, तेका कितें स्पेशल केलां? आसा तयारी चालू आहा इंडिपेंडन्स डेची. तर ह्या इंडिपेंडन्स डेक सरकाराक तुमचें कितें हें आसतलें दिवचें तुमकां? आमकां आतां इंडिपेंडन्स डे सेलिब्रेट करतलो न्हू. आझाद मैदानाचेर येता व्हडलो तेणी हें उबारला, जाल्यार आमी बी इंडिपेंडन्स जाले म्हणून आमकां बी हांगासून एक झेंडा हें करून धाड घरा. तुमी मागता की तुमकां जाता ते इंडिपेंडन्स डे दिसा तरी तुमकां कितें दिवचें म्हणून? म्हणजे एक गिफ्ट मागता. 15 ऑगस्टाचें आमकां गिफ्ट खंय सरकारान दिवचें. तेन्नाच रावलो आसतलो तो 15 ऑगस्टाकूच. तेका रावला आसतलो म्हणटा कितें म्हणजे पळोवया, वाट पळोवया 15 तारीख. दीसूय बरो आसा, यादगार दिन कसो उरतलो न्हू.